Like, subscribe, and get notified. केल्यात तुम्ही? आमचं हे पावटीचो थीम आसा सृष्टी म्हणजे नेचर सांबाळुया. आणि ह्या दिसांनी आमकां कळोन येता की आमचो नेचर आतां सगळेपणी डिस्ट्रॉय जाता. लोक हिल्स कातरतात, झाडां कातरतात आणि आमचो आतां नेचर ग्रीन कसो उरूंक ना. आतां सगळे कडेन घरां बिल्डिंग्स व्हडले व्हडले जाला, सो आमचो नेचर आतां आनी उरोंक ना. ओके, तुका हे कॉन्सेप्ट कशे केन्ना सुचले? हो कॉन्सेप्ट आतां ह्याच दिसांनी जेन्ना अशें वातावरण पयलें तेन्नाच हो कॉन्सेप्ट आमकां कळून येता. म्हाका सांग, कितले दीस लागता तुमकां सगळें पुराय करपाक? हे सगळें करपाक आमकां म्हयन्याहून चड लागता. कोण कोणाची हेल्प लागता तुका हितून? आमच्या आतां घरान जितकी आसा तेंचे बारीक बारीक कामां खातीर सगळीं हेल्प करता. ओके, तुमी कितले फॅमिली मेंबर अशें कितें? फॅमिली मेंबर आमी आमची कजन्स आमी सगळीं जाणां सगळे मेळून करतात, बाबा पापा बी सगळे मेळून. ओके, आणि कितें तूं सांगूंक सोदता लोकांक ह्या म्हणजे ह्या क्रिप्साच्या नेचर वाचोवपा खातीर तूं कितें सांगूंक सोदता लोकांक? नेचर वाचोवपा खातीर जर कोण आतां जर हिल्स बी कातरपाक सोदता तेंचे कडेन एकूच विनंती करता की आतां आमचो नेचर थोडो थोडो उरला, तो आमी आतां भुरग्यांनी तो आतां मातसो मातसो सांबाळपाक जाय. जर आमीच आतां कातरलो जाल्यार फुडले पिळगेक जी भुरगीं आसतात तांकां कांय कळपाचें ना. सो तेज्या खातीर आमी आमचो आतां नेचर सांबाळपाक जाय, इतकीच म्हाजी. ओके, इतले आमकां 4 दीस लागतात गोटो लायटींग बी करूंक आमकां 4 दीस लागतात. आतां पळयलें जाल्यार न्हू, आतां क्रिसमस म्हटल्यार आतां तुका थोडी आतां म्हणजे तुवेंच पळयलें जाल्यार तुमचे घराक बरें डेकोरेशन केलां आनी कितें केलां. कशें तुमकां म्हणजे येता आयडिया की अशें करप? आमकां ती वर्सात ती उमेद सगळे बरें म्हणजे हे आमी पयलेंच लायक एक म्हयनो आदी फुडें आमी चिंतात लायक हें करतलें आनी कितें. लायक लास्ट इयर आमी जेन्ना डेकोरेशन करता मागीर तेन्ना आसतना आमकां ती एक न्यू उमेद की दुसऱ्या वर्साक हे चेंजीस करपाचे. तर तें मागीर आमी चिंतात, मागीर आमी ताका प्रिपरेशन्स करतात इन एडवान्स मातशें एक म्हयनो आदी. मागीर आमी कितें जाय कितें नाका, आमचे लागीं कितें ना उणें हाडलें तें आमी हाडून दवरतात आनी मागीर एकेच फावटी मागीर आमकां मागीर सुरू करतात मागीर तो. ओके, मागीर एक एट्रॅक्शन जाता न्ही लोकांक, लोक बी येतात तुमचे कडेन हांगा? हय, खूब लोक येता, आमचे हिंदूय लोक येता पळोवपाक आनी वाड्यांतली आमची दुसरी क्रिस्तांव भाव भयणी तीं येतात पळोवपाक. सो एक खुशालकाय भोगता जेन्ना घरान भितर सतत आनी पळोवंक येतात. या क्रिसमसच्या निमित्तान तुमी पुराय गोंयकारांक सगळ्याक कितें सांगूंक सोदता? ही एक खुशालकायचो दीस क्रिसमस आमचो. लायक सगळ्यांनी मोगान जियोंक जाय कोटान. आनी हो क्रिसमस टायम एकामेकाक सारकी एक जॉय एक युनिटी, सगळे लोक एकामेकाक मेळोंक येतात. सो हेंच म्हणजे this is the season to be joyful and peace like. Watch on Herald TV.